हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगलीं? हांव सोजमोतां तुमी सगलीं बरीं आसतलीं. म्हजें नांव किंग्सली आनीक अमेझॉन यूट्यूब चॅनल न्यू हांवें क्रिएट केला आनी ह्या म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचें नांव लायफस्टायल ऑफ एझकी. तर हांव सोजमोतां सगलीं ह्या चॅनलाक तुमी सपोर्ट करतलीं. तशेंच जे व्हिडिओ येतले ते व्हिडिओ पळोवन तुमी सगलीं म्हाका सबस्क्रायब करतलीं आनीक ह्या चॅनलाक तुमी ग्रोथ दितली म्हूण हांव सोजमोतां. आनी आदींच फुडें तुमकां सगल्यांक जी म्हजी सबस्क्रायबर्स वाडटलीं आनी चडटलीं तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.